नेक्स्ट आसा कुमारी रुत्वा आर सावंत. मागता की तेंच्यांनी मातशें येवचें. Big Tycoon brings to you settlement plot at Dargal near Mopa Airport. Price starts from 15,000 rupees per square meter. As usual, every year, 21st of January, the raising day of the Directorate of Fire and Emergency Services is being celebrated as a family day. On this occasion, the children of the fire personnels who have secured A and A+ grade plus 75% and above marks are awarded the scholarship. This procedure we have started during the family day. And this year, the Goa Fire Service Welfare Fund had decided to celebrate the family day in a different way with various activities, entertainment program, but unfortunately, we could not organize that program, but definitely next family day program we will organize in a very different way along with various entertainment program. This year we have received around 101 application for grant of scholarship. Among 101 children, 78, I think some more are added. It may be 79 children found eligible for the grant of scholarship. I congratulate all the members, all the children who are in receipt of this scholarship. Children who have not received the scholarship this year have to work hard and try to achieve that goal to receive a scholarship next year. I also appreciate the efforts taken by all the parents in guiding their children in their studies. I am very much thankful to the managing committee of the Goa Fire Service Welfare Fund for working hard in organizing the today's function in a very systematic way. I once again congratulate all the children who have received the scholarship. Thanks them, all of you. हांव तुमकां भुरग्यांक सांगूंक सोदता इन कोंकणी. देव आमकां धरतीचेर धाडटा, मानव जन्माक हाडटा तेन्ना देव आमकां पयलीं सांगता, एक मंत्र दिता आनी धाडटा की बरें काम करून धरतीर वच, बरें काम करून समाजाचे कल्याण करून परत येवपाचें. आमकां देवाचो आशिर्वाद सदांच आसता. देव सदांच तथास्तु म्हणटा आनी वयल्यान तुमकां आशिर्वाद दितात. तेजो देवाचो हात सदांच असो आसता, केन्नाच असो नासता, कळ्ळें. पूण तो दोश, तो जो ब्लेसिंग दिता, तो ग्रेसिंग ऑफ ब्लेसिंग्स आमकां मेळटा, ते आमी आमच्या शरिरान आमी घेवंक शकनात, कारण आमी दोशान भरिल्ले आसतात. त्या खातीर योग्य ते संस्कार आपल्या आई वडिलां कडेन मेळूं जाय. भुरग्यांचे ल्हान आसतनाच मेळटा तेन्ना, ल्हान आसतना आमी म्हणटा पळय अशी एक म्हण आहा, जेन्ना मनीस ल्हान आसता तेन्ना तेका आरती किंवा आनी कितें किर्तन आनी कितें बरी संगत लावूं जाय. तांकां ते एक तेंची वलयां तांकां येवं जाय.
ते आमी करूंक पावना आनी आमी अशें सोडटा. आमी आवय बापूय केन्ना कामाक आसता तेन्ना भुरग्यांचेर लक्षच आमचें नासता आनी लोक मेड आसता घरांत ते कितें विचार घालता तेंच्या मनान कितें खावपाक दितात आनी त्या प्रमाणे ते आमचे भुरगे वायट मार्गान वतात. तांकां दोश सगळे कडल्यान येता त्या प्रमाणे तेंची उदरगती जी जावपाची आसता ती उदरगती जावंक पावना आनी मागीर व्हडले व्हडले जाता तेन्ना आवय बापायक ती लेखना हेवटेन तेवटेन तुमी आयकलां आसतलें मदीं मदीं आवय बापायक व्हडले जातकच भुरगीं टॉयलेटान धाडटात, टॉयलेटान न्हिदूंक लायतात. खंय खंय परिस्थिती कसली कसली परिस्थिती हांव तुका हांगासर हांव तुमच्या मुखार मांडना, कारण म्हाका योग्य ते विचार भुरग्यांचेर योग्य ते संस्कार तुम्ही दिवपाची भरपूर भरपूर गरज आसा. त्या खातीर हांव तुमकां म्हणटा भुरगीं ल्हान आसतना तेंचेर बरे विचार, बरे कीर्तन म्हण, बरी चर्चीन म्हण, बरी मस्जिदीन बरोवन तांकां योग्य ते आपले संस्कार कितें जे आहा प्रत्येक वेगळे वेगळे संस्कार, प्रत्येक धर्मान वेगळे वेगळे संस्कार आहात. सगळे धर्म बरे, आमी खंयचे धर्म हिंदू, मुस्लिम, सीख आणि ख्रिश्चन खंयचे सगळे एक, सगळे एक, सगळे देव एक एक आसता, सबका मालिक एक आमी म्हटले आहा. सगळ्यांचे विचार, सगळ्यांची ब्लेसिंग वेगळे वेगळे प्रमाणान तुमचे कडेन आसता. आमचे नशीब कित्याक आमी परशुराम भुमीन आमी जल्मल्या, आमी आमची गोवा भूमी ही परशुराम भूमी आहा, आमी बरे पवित्र जाग्यार आमी जल्मलेले आहा. त्या खातीर हांगा शक्तीपीठ एक प्रकारचे सगळी देवळां तुमी पयली आसतली, मंगेची म्हणा, सगळी बरी बरी चर्चीस, मॉस्क, मस्जिद, सगळे गुरुद्वारा तुम्ही पयला आसतले. सगळ्यांचे ते शक्तीपीठ आहा, तेची जी शक्ती आहा ती सगळी आपल्या वेगळ्या वेगळ्या धर्माची ती ग्रास करपाची पावर ल्हान आसतनाच भुरग्यांक मेळटा. त्या खातीर चडांत चड भुरग्यांचेर लक्ष घालपाची गरज आसा आवय बापायन.